बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रोमाकारांचे पत्र स्वर 10:11 ओळ. रोमन्स 10:11 पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजूक सत्मंतलो कोणूच लजेक पडचो ना. वैमगचनो जेजू क्रिस्ताचेर पुनर्जीवन जेजूचेर भावार्थ दवरून सत्मानून आमी हांगासर आज सांगाता जमल्या. ताचे सुवें हो वेळ करसूंक ताका आराधन करूंक आनी तो आमकां लजेक पडोवंक सोडिना. ताच्या सुम्या मुखार आमी येवया, सुम्याक लागीं सरया. गावया आमी गीत C3 पेज 86 तुजे लागीं आयल्या हे सुम्या. तुजे लागीं तुजे लागीं आमी आयल्या, ताका सोदून आमी आयल्या. पूण तूंच आमकां सोदून येताय, तूंच आमकां मेळोवंक येताय. पुनर्जीवानचे सोदून ह्या सक्रामेंतांत आज परत आमकां मेळोवंक आयलाय. तूं आमकां सोदून आयलाय. तुजी कृपा, तुजी काकूळ, तुजी दया आमकां दिवंक, आमकां आशिर्वादीत करूंक, आमकां आज बरीं करूंक आपडूंक, आमकां आनी कोणा खातीर आमी मागता तांकां तुज्या कृपेन भरूंक तूं आयलाय. सुम्या तुका जावं मान, तुका जावं आराधन, तुका जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. वी वर्शीप यू लॉर्ड, वी अडोर यू. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या दर्शन दी.
राया सर्गीच्या दर्शन दी तुझे लागी आया ये सौम्या तुझे लागी आया ये सौम्या महिमानी स्तुती तुका जाव सदा महिमानी स्तुती तुका जाव सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या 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 तुझे लागी आयल्या ये सौम्या. कीर्तन 20 चौथी ओळ. Psalm 27 verse 4. देवाचें उतर आमकां सांगता आयकूंक मेळटा. बोवा पुरबायचे सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां तेंच हांव रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. कीर्तन 84 आनी 10 ओळ. Psalm 84 verse 10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. तेंच कीर्तन 84 चौथी ओळ. Psalm 84 verse 4. निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावतात ती भागी. वय मोगाळ भावा आनी भयणी आनी एक कीर्तनांत मस्त कीर्तन आमी वाचल्यार देवाक स्तुती करचें कितलें बरें ताका लागीं सरचें कितलें बरें देवाक आमी आराधन करचें कितलें बरें ताका आराधन करतना ताच्या हजरपणांत आमी येता ताची स्तुती करतना ताचें हजरपण आमकां भोगूंक तो दिता आनी ताका आमी लागीं सरता तोच आमकां लागीं सरता तो आमचें सगळें आसा म्हणून आमी ताचो अनुभव करता. कीर्तन 147 147 verse 1. हालेलुया. सर्वेस्पराची स्तुती करचें कितलें बरें ताका कीर्तनां गावचें कितलें बरें ताची स्तुती करचें कितलें सोबीत म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. वय देवाक लागीं सरून आमी आसा. आज तो सुदैव आमकां लागीं सरता तो आमचें सगळें आसा. ताचें आराधन करतले आमकां ताची स्तुती करतले आमकां ताच्या मोगान तो भरता ताच्या हजरपणांत आमकां भरता आनी ताचें हजरपण आमकां धैर्य दिता कृपा दिता. ताच्या हजरपणांत आमी बदलता ताच्या हजरपणांत आमी बरीं जाता ताच्या हजरपणां मुखांत आमी ताचे बरी जावंक आमकां कृपा मेळटा. तर आमच्या सुमयाक स्तुती करया सगळ्या आमच्या मनान काळजान ताचे हजरपण आमी बगया. स्तुती करता करतना आमकां सुडकां मेळो आमकां नवें जिवीत मेळो आमचें जिवीत ताच्या कृपेन भरूं ताची स्तुती करन. तर आमी गावया B93 पेज 84. B93. यीशु ने हमें चढ़ाया है पापों के जालों से. तालियों पटून संतोषान स्तुती करया. बचाया है शैतान की चाल से. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से. यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. तो गाओ हालेलुया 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 तो
तुका हालेलुया पयचीच सगळे आमचे खातीर केला ताची स्तुती करतना आमकां ताजें जरपण ताची चडवण ताची सुळकां आमकां लाभता पुनर्जीवन जेजू आमकां ताची शांती दिता ताजें समाधान दिता आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी आमी कोणा खातीर मागता हांव तांकां त्याच कृपेन भरता निरंतर स्तुती करया पुनर्जीवन जेजू आमचे सवय आसा म्हणून वावडटान बरवशान मोगान ताका आमी लागीं सरया स्तुती करया हमने शांति पाई है यीशु के नाम से हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से तो गाओ हालेलुया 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 निरंतर समयात आहे आमकां संतोष आमकां उल्हास आमकां शांती समाधान तोच पुनर्जीवन जेजू आमकां दिता आमचें भें तो पयस करता आमचो दुबाव तो काडता आमचो बावट घट करता आमकां रियेक आमच्या अडखळींचेर सैतानाच्या रियेका ताळण्यांचेर पासांचेर जैत आमकां दिता जेजूक निरंतर अर्घां दिवया स्तुती करया ताचें तें संतोष पळोवया साथ है शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से अब हम ना डरेंगे यीशु जो साथ है शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से तो गाओ हालेलुया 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 तो गाओ आमचे खातीर पुनर्जीवन जाल्लो तो संतोष उल्हास आमकां दिवचो शांती समाधान आमकां दिवचो धैर्य दिल्लो आमचे भें काडली आमकां जायशी करपा दिल्लो We praise you, we thank you, glorify आमकां सोडयलो सर्वान पास सर्वांत वायटांत शिरापण आमकां सुटका दिवन जय दिलो आशीर्वादीत केलो We praise you, we thank you, we glorify you, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh God, hallelujah, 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 oh hallelujah. आमच्या काळजाचेर दवरून तसो अनुभव आमी करया जेजूचो पुनर्जीवन जेजू आमचें तें आसा म्हणल्या भावार्थान बरोवशान
ताची स्तुती करता आसतना आमकां तो परत ताच्या शांतीन समाधानान भरता. ताची चडवण आमकां दिता, ताच्या हजरपणांत आमी येता. तो सुदैव आमकां लागीं सरता आमचे सुवें आसा. आमी ताका सोदून वचा की चड तोच आमकां मेळोंक येता, सोदून येता. ताचे थंय संतोश पावया. तो आमचो सोमी, तो आमचो सुडवंदार म्हणून आमी वळखुया, ताका मान करया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया. João Evangelho aos versos 20:2-20:9. हाच्या सुवार्थेंत मगाळ भोवनो आनी भयणो आमी आज आयकता अपूर्वचें उतर. John chapter 6 verses 22-29. थंयसर आमकां आज वाचूंक मेळटा, लोक जेजूक सोदून वेता. लोक जेजूक सोदून वेता कित्याक? आनी आज आमी जेजूक लागीं सरता कित्याक? आमी आज हें वाचप आयकत आसतना, आज सोडवणी आळ करता आसतना आमकांच आमी पळोवया. वाय आर वी गोईंग टू जीजस? आमी कित्याक जेजूक मेळोवंक येता, जेजूक लागीं सरता? हांगासर ह्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, आमी काडल्यार वळू मुखार आमकां जेजू लोक सोदून वता आसतना, लोक जेजूक मेळटा आसतना, सोदून गेल्लो लोक जेजूक लागीं सरता वा जेजूक मेळटना ते विचारतात, मेस्त्री तूं हांगा केदळ आयिल्लोय? वळ 25 केदळ आयिल्लोय? जेजू 20 वळींत तांकां जाप दिवन म्हणटा, सदस हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणां देखल्यो देखून न्हय, बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. देखून जेजू कितें म्हणटा 20:7 वळ, नास जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावुरचे न्हय, बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाना खातीर. आनी हें कान मनशापूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. चवळ लोक जेजू लागीं विचारता, देवाक मानवता तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय? जेजू निमाणी वळायच्या वंजलांतली 20:9 वळान म्हणटा, जेजू जाप दिवन म्हणालो, देवान धाडलेल्याक तुमी सत्मानी जाय, हिस्स ताका मानता ती करणी. वय मगाळ बाबा आनी भयणी, जेजूक लागीं सरचें, सोदून वेचें केवल संवसारी संगती मागोवन न्हय, नास जावंचे तसलें खान मागोवन न्हय, मागाजे. संवसारी संगती आमकां जाय, आमकां लौकीक संगती जाय, आमकां खान जेवण न्हेसोंक पांगरोंक रावोंक बिडार सक्कळ जाय. जेजू खंडीत दिता, मागया, पूण त्या मात्र खाना खातीर आमी मागल्यार जायना. जेजू म्हणटा, नास जाता तसल्या खाना खातीर न्हय, बगार सासणीक जिविता खातीर मागा. सासान जिवीत सागुसीन ओर्थो सांत. एका काळार तोय संवसारी रिती प्रकार जियेल्लो, पूण 12 वर्सां अशें जियेल्लो. ताच्या आवयच्या मागण्यान तो पुर्तो बदल्लो आनी तो उपरांत सवार संगती ताणें बरयल्यात, सांगल्यात. एक विशय तो अशें सांगता, सबार जाणां जेजूक लागीं सरतात संवसारी वस्तू मागोवन, संवसारी संगती मागोवन. पूण तो म्हणटा, भोव थोडीं आसात जेजूक लागीं सरतात संवसारी संगती मागोवन न्हय, बगार ताचेच खातीर, ताकाच मागोवन, फॉर हिज ओन सेक, जेजू खातीर. कित्याक तो बापान धाडलेलो म्हूण सत मारून आनी तोच आमकां ससान जिवीत दिता म्हणून पातयेवन लागीं सरतात म्हणून. तर मगाळ बाबा आनी भयणी, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमी संवसारी संगती खातीर मात्र जेजूक लागीं सरल्यार पावना, पूण जेजू आमकां ससान जिवीत दिवंक आशेता. ताका सतमान तेल्या कोणाकच ताणें नास जावंक नजो, ही ताची खुशी. आनी बापान धाडलेल्याक जेजूक आमी सतमानी जाय, पातये जाय. हांवें कितें हळाय म्हणचें, जीजस इज इनफ. जेजू पुरो. जेजू आसा तर, जेजू थंय आमचो संबंद आसा तर
ह्या संबंधांत आमी मुखार वेता वाडटा तर जेजू आमकां सगळें दिता. ही गिव्स अस एवरीथिंग. देखून देवाचें उतर मातेवस वंजलावस्वर 6:30 सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी उपरांत ह्यो सोर संगती तुमकां सोमी देव दितलो. पयलें सदां देवाची खुशी वा देवाचें राज ताची खुशी उपरांत सगळें तो देव आमकां दिता. तरी घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. पयलें आमी सोदया जेजू गो. The more and more you seek Jesus, जेजू थंय रावोंक तूं आशेताय, जेजू थंय संबंध आसा करूंक आशेताय, जेजू सगळें दिता. आनी तो जेजू कोणाकच लजेक पडोवंक सोडिना. रोमाकारांचें 15:11 ताका सत्मान तिला कोणाकच तो लजेक पडोवंक सोडिना. तर आज सोम्या कडेन आमचें समर्पण करता आसतना विविध संगती आमी संवसारी संगती मागतना आमी मागया विशेष कृपा जेजूक सदांच सत्मानान आमी जियों. जेजूच्या हजरपणांत आमी रावों. हर एका वेळा घडी हर एका संगतीन पुनर्जीवन जेजूक आमी सोदूं. गावया आमी गीत E9 पेज 112. तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो सुम्या तुंस म्हजो गवळे. तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. ओस करताय तूं दिवंक सरो दुस्माना तावन कन पारो. ओस करताय तूं दिवंक सरो दुस्माना तावन कन पारो. तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. जेजूक आमकां समर्पण करया. जेजू पुरो पुनर्जीवन जेजू आमचे खातीर पुनर्जीवन जाल्लो. जेसांक मेळिल्लो ताका सत्मान तुला एकल्यांक मेळोवंक आयिल्लो. धैर्य दिल्लो कृपा आधार दिलो. आज आमकां मेळटा ताचो आधार मागया. ताची कृपा जोडया आनी ताचे थंय आमी रावो सदांच. कसलोय आमच्या कश्टांक संकश्टांक आमी भियेनासतना आनी ताका आमी बली जायनासतना तांतलें उतरोवंक ताचेर जैत व्हरूंक तो आमकां आदार कृपा दिता. सुम्याक आमी घट्ट धरया. ताका आमी आपोवया. सगळें ताका आमी दिवया. ताचो आदार जोडया आमी. तुंस आदार म्हाका तुंस आदार तुंस सरगार पावोवचें दार. तुंस आदार म्हाका तुंस आदार तुंस सरगार पावोवचें दार. वाट सुकलेल्यांक तुंस पुडार पातकी मनशांक माफुदार. वाट सुकलेल्यांक तुंस पुडार पातकी मनशांक माफुदार. तुंस आदार सोम्या तुंस आदार तुंस सरगार पावोवचें दार. तुंस आदार सोम्या तुंस आदार तुंस सरगार पावोवचें दार. होय मोगाचें नांव आमकां समर्पण करता आसतना आज जायतीं जाणां आमी तो बरवसो तो बावट सगळो सांडून विविध कारणांक लागून सलवल्ले बरी आमकां दिसता जावंक बरो निराश आमी जाल्या देस्पोर कंगाल जावन आसा. आज ह्या संवसारांत कितें घडटा तें आमकां वाचतना पळयतना टीव्हीर माध्यमार आमकां भें दिसता जावं. पूण सोमी आसा जिवंत जेजू आमकां धैर्य दिता. आज आमी मागया विविध राष्ट्र प्रदेतना रशिया युक्रेन इस्रायल पॅलेस्तीन प्रदेतना इराण
आज झुजाची मोडां आसा ती सगळीं झुजाची मोडां पयस वच म्हणून रंचवांची सर एकल्याची मोना काळजां बदलो म्हणून ते समयाक वळखो म्हणून ते समयाक समी सडवंदार म्हणून वळखोन एकली बाचाव जावं त्या सैतानाक त्याच्या योजनाक सगळीं पाठ करूं म्हणून तो सैतान सोर येता सोरूंक शिवेश मरंग विबाड करून पण जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून मागे आमी आमची मागणी आमी उबारया सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रा खातीर ह्या झुजां पयस वचचे खातीर शांती समाधान ह्या संवसारांत आसचे खातीर सुमयाचें राज येवं म्हणून आमचो देश भारत देश मकले येयली साव सुमेस्ताची ताराय वोटगलच्या एका व्यक्ती आनी आमचे येयली साव चुनाव बऱ्यान शांती समाधानान जावं बरो सरकार आमकां एकल्यांची जतन घेवचो शांती समाधाना खातीर वावुरचे तसले फुडारी मेळो म्हूण आमी मागया सगळीं आमची कुटुंबां आमी भेटोवया आमचे मंदिर हांगासर आश्चर्य याजकां भाव भयणीक आमचे रेती कामां विविध योजना कितेंच आमकां उणें पडना जावं तसो आमी उणें पडोवंक सोडिना ताचेर आमची दिश्ट घालया बरवसो दवरया सर कस आमची पिडा आसरा खंत बेजाराय कितें आसा सक्कड बडोवया समयाक घट्ट धरया ताचेर दिश्ट घालून आमी मागया तो आमकां बरवसो दिवन धैर्य दिवन बरें करूं सुडका दिया लेट्स प्रे as invite Jesus into all our situations. Come Lord, bless us. Tuns pawo maka tuns pawo tuns moche watik divo tuns pawo maka tuns pawo tuns moche watik divo जीव दिलोय down काळोख बरवशाचे किन फांको जीव दिलोय down काळोख बरवशाचे किन फांको तुस पावो सोमया तुस पावो तुस मोचे वाटेक दिवो तुस पावो सोमया तुस पावो तुस मोचे वाटेक दिवो तुस आदार सोमया तुस आदार तुस सरगार पावोंचे दार तुस आदार सोमया तुस आदार तुस सरगार पावो चलनी हाथ बांध स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सगळे आमची मागणी त्या समाज समय आशीर्वादित करूं समयां तुझ्या नावान आमकां परत आशीर्वादित कर कृपेन आमकां भर सर वायटांतली पातकांतली बांदपास बंदडेंतली सैतानाच्या दुस्मनाच्या गुलामपणांतली ताच्या फटींतली क्रोधांतली आमकां सगळो संवसार आमचो देश तूं निवार आनी आमची कुटुंबां तूं निवार तुजें रास तुजी कशी योजना आमचे थंय जारी जावं समया आमी चड आनी चड तुजेर सत्मानूंक दिश्ट घालूंक समया हय तूं आमकां सुटका सोडवोन दिताय म्हणोन पातयोन त्या बरवशान बावडतान जियोंक फावो कर bless us heal us sanctify us deliver us Lord set us free from all that is not of your kingdom let your kingdom come Lord hallelujah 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 Lord thank you Jesus praise you Lord hallelujah hallelujah आज आमी विविध सवांग इसरायली भेटोवन दिता जल्म दिवस आचरण करची ग्रेस सेंट पिंटो साकिनाका 6th birthday Princeton Andrew Lobo Byron Rementina Fernandez Goa 25th birthday Daphne Pinto Brahmagiri तशेंच काजराची anniversary 47th wedding anniversary Lawrence आणि Jacinta Rodriguez Mulki अर्घां दिवंक आमकां विचारला Stanson Sheldon Lucy Manisha आणि Stanley Quadras Valerian Matthias आणि कुटुंब शंकरपुरा शांती गामा आणि कुटुंब शंकरपुरा Godwin D'Souza Tokkottu दैविक आकुलतेच्या मनाक लिनेट पिंटो दिल्ली Leticia Ribeiro Baindur Aaron आणि Jancy Dicunna Bachpe
Aaron आणि Jan Sidikunnani एक ते साम बचपे Felix Morris Beltangadi safe after illness by Stanley Menages Mulon तशेंच दैविक काकुळदेच्या मानाक Severin Mendonça Kulshekar प्रत्येक ते साम Hillary Correa उद्यावर बऱ्या भलायके खातीर रोसा क्वाड्रोस गोवा स्टुडंट विजा मेळचे खातीर ER मुंबय हाचे सुम्यांक इस्रायली एक ते सवा मागणी आमी सुम्यांक भेटोवन दिता त्या वतीन जाल्ल्यान सोडा आमी करता जॉन क्रिस्टोफर लिन बँगलोर डेथ एनिवर्सरी Alex आणि Assunta de Silva Anthony de Silva Rosario Tauro Katil Marim Melvin de Souza member 5th death anniversary Felix de Souza Tanir Bavi Jerome Montero आणि कुटुंबाच्या संध्यां खातीर वाशी Filomena Pereira आणि Ventura Quadros Goa Flaviana Fernandez Goa Alice Tikunna आणि कुटुंबान सल्लेल्या संध्यां खातीर गोवा Richard Mascarenas Vindur 11th death anniversary Thomas Quadros KM Nagar कुटुंबान सल्लेल्या खातीर Austin Montero Vichayadka कुटुंबान सल्लेल्या संध्यां खातीर Janet Menages Molon तशेंच 6th birth anniversary खातीर Princeton Andrew Lobo Byron या ते सवांक सुवे हरी एक सरलेल्या संध्यां खातीर आमी मागतासना विविध ते सवा आमी भेटयल्यान सुमेचें बेसांव ह्या वेळार आमी जोन घेवया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेजूकू मेळोवंक आमी आयल्या ताका सोदून आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेवंक म्हणून सांगता जमल्या तो विशय आयच्या वांजलांत ती आमकां आयकूंक मेळटा लोक जेजूक सोदून येता आनी जेजू तांकां मोगान तिदविता कित्या खातीर ताका आमी सोदून येजय आनी तो आमकां कितें दिता तें सगळें तो सांगता आज आमकां जेजू तेंच कळीत करता एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया जेजूक आमी विविध कारणां खातीर सोदून येता पूण जेजू आमकां ससान जिवीत दिवंक आशेता देखून ह्या बलिदानांत ताची कूड आनी रगत ताचें उतर ससान जिवीत दिवचें दिता मात्र न्ही आपलें मांस रगत दिवन आमचें पोशण करता तर आमकां तयार करया आमची मनां आनी काळजां आयतीं करया हाचे जेजूक लागीं सरूं ताणें दिवचें तें खाण सेवन आमी ससान जिविताक तयार जावंक जर आमचीं पातकां उणेपण आमची अस्कतकाय सगळी वळखून सुम्याक दिवन ताचें लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षणे मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान दोश सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या वसोत बेगीन सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता
सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुझ्या सदा सौस वाट तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेच्या सालींत ख्रिस्ती बावर्तचेर आड येता तें पयस करूंक आनी हो बावर्त थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. तवळ स्टेफन देवाचे कृपेन आनी सक्तीन बरोवन लोकां मदें व्हड व्हड आसर्यां आनी कुना दाखोवंक लागलो. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्टेफन लागीं तर्काक रावले. हे सिरेनच्या, अल्सेकाद्रींच्या, सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजींतले. पूण स्टेफनाचे जन्माये आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरान तो उलयतलो त्या उतरा विरोध वाद विवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना. तवळ तांणी थोड्या मनशांक फुसलावन तांकां अशें म्हणूंक शिकोवन दिलें. तो मोयजेचेर आनी देवाचेर निंदा उलयतलो तें आमीच आयकलां. अशे लोकांक मालगड्यांक आनी शास्त्र्यांक तांणी सळवले. हांणी सक्तांनी सांगाता मेळोवन स्टेफनाक धरले आनी सानेद्रीन सभे हुजीर व्हेले. उपरांत फट साक्षी तयार कर ताचे करना अशें सांगयलें. हो मनीस केदळाय आमच्या पवित्र देवाळाचे आनी नियमशास्त्राचे विरोध उलोवन आसा. नाजरेताचो जेजू हे देवाळ मोडटलो आनी मोयजेन आमकां दिल्ल्या रितीरिवाज्यो बदलतलो म्हूण हाणें सांगल्लें आमीच खुद्द आयकलां. तवळ नितीसभेचेर बसून आसले समेस्त स्टेफनाकच पळोवंक पडले. तांचे मुखामळ एक देवदूताच्या मुखामळावरी तांकां दिसलें. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ती भागी. राय कुंवार बसून म्हजे विरोध घुटमळ करतात, तरी हांव तुजो सेवाक तुजे आज्ञा निहाळतीक रावतलो, कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोश. तोच म्हजे सलाहेदार. श्लोक. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ती भागी. म्हजी पाटली जिणी तुका उगडतस तुवें म्हाका जाप दिली. तुजे उपादेश तूं म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय. तेदवा तुजी अद्भुतां हांव नियाळटलो. श्लोक. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ती भागी. फटकिऱ्या वाटे वयले म्हाका पयस कर. तुजे धर्मशास्त्रांची समजणी उपकार कर म्हाका दी. विश्वासीपणाची वाट हांव मिणसून काडल्या. तुजी विधी नियमां म्हजे दोळे मुखार हांव दवरल्यांत. श्लोक. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ती भागी. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. उंड्या
बऱ्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बागार देवाच्या तोंडांतली बाईत सरता त्या हर एक उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जमलेलो लोक सरोवराचे पेले तडीरच रावन आसलो. आदल्या दिसा थंय आसली एकच दोण आनी ती तांणी पळयल्ली. जेजू आपल्या शिसा सांगाता मचव्यार चडोवंक नातुल्लो जाल्ल्यान शीस आपणा इतल्याकच उतरून गेल्यात जावयेत म्हण लोक चिंतालो. तिबेरियांत हावन भायर सर नायिल्ल्यो दोणी तडीक येवन लागल्यो. सोमया नरकां दितच लोकान उंडे केल्ले ती सुवात लागसारच आसली. जेजू जावन ताचे शीस जावन थंय नातिल्ले तें पळोवन लोकूच दोणीर चडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदाळ आयिल्लोय? जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कोणा देखल्यो देखून न्हय, बगार दोशी जाता पर्यान तुमी उंडे केले देखून. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावरचे न्हय, बगार वावरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. हें काण मनशा पूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तवळ तांणी जेजू लागीं विचारले, देवाक मानवता तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करीचे? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानीचे, हीच ताका मानता ती करणी. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक गुन्यांव आमकां आयकूंक मेळटा, म्हणजे अक्युजेशन. कोणा विरोधू, करिस्मातीक रितीऱ्यां विरोधू, पंगडां विरोधू. कित्याक थंयसर लोक सबार पोवटी हिलिंगा खातीर धांवता म्हणून. वय बरें जायचे म्हणून खंय खंय लोक त्या पंगडाक ह्या पंगडाक त्या जाग्याक पयस सबार पोवटी महिला पयन करून धांवता. हिलिंगा खातीर धांवचें कांय सूख गी म्हणलें एक सवाल. आतां कोण करिस्मातीक रितीरेक वचना तसल्या पंगडाक, तर तांकां पिडाय येतना ते खंय वेतात? हुशार दाक्तराशेन वेतात, आस्पत्रेक वेतात. तांचे कडेन पयसो आसा जाल्यार पयशान पयसो घालून कशें म्हणी बरें जायचें म्हणून वेतात. तर मनशां सरशीन तर देवा सरशीन वेचें सूख घे, जेजू सरशीन वेचें सूख घे. आमी सवाल करया आनी हिलिंग गूण करचें आमचें काम न्हय. दॅट्स दी आयडिया ऑफ गॉड. तें देवाचेंच काम. जर देव गूण करता तर कित्याक देवा सरशीं वचोंक नजो म्हणलें सवाल आमी करयेत. पूण जेजू आयच्या एवांजेलांत 17 सांगता, तो म्हणटा, कोणा पळयलीं देखून तुमी येनात, नास जातल्या खाना खातीर वावुरचें नाका. नास जायना ससान जिवीत बाळटा तसल्या खाना खातीर वावुरा. म्हळ्यार ता बापान धाडलेल्याक सतमाना हें गरज. म्हळ्यार एक हिलिंग जाल्यार त्या हिलिंगा सुवेन एक कोंगणेन गादा. कितें गाद? पिडा गेली, वैज मेलो. तें हिलिंग जर तर आमकां देवा थंय जेजू थंय व्हरिना, संबंध रसिना, तर तसलें आमी खंडन करता. जस्ट फॉर द सेक ऑफ हिलिंग. देवा थंय संबंध वा जेजूचेर संबंध वा भावार्थ वाडोवंक सोडोवंक नेगी ते आमकां आधार जायना, तर आमी आमकांच सवाल करीचे. आनी एकल्याक न्हय,
वाय एम आय गोईंग, हांव कित्याक येता, जंय म्हाका बरें करता खंडीत करता, कित्याक तो आमकां ओडता, ताचे थंय आमचो संबंध वा भावार्थ आमी सोडोवंक वाडोवंक आनी एक संबंधान जियोंक. देव आमकां खाली कुडीची भलायकी मात्र न्ही, पूण ससान जिवीत सयत दिता, ताच्याकी व्हडतें खाण दिता. देखून मगाळ भवानी म्हणे आमी आराधनाक येता, हांव मिसाक येता, हांव कित्याक हांगासर तो आमकां आत्मीक पोशण दिता, कूड आनी रगत दिता. देखून आयच्या श्लोकान पळया, सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ती भागी. आनी आयच्या पयल्या वाचपान ती आमी पळयल्यार, वांजलात हांव किर्तन आतां पयल्या वाचपाक आयल्यार, देवा थंय आसल्ल्यांक कश्ट ना म्हणून ना. स्टेफन पयलो मार्तीर, पण आज आमी आयकलें तो पवित्र आत्म्यान बरयल्लो, ताका विरोध रावोंक की कोणायकी जावना ताची जानवाय. पण आमी जाणाव स्टेफनाक कितें जालें, पूण तो भियोना. कश्ट आयले जाल्यार भियोना, कित्याक तो देवा थंय एक संबंध रचून त्या संबंधान वा पवित्र आत्म्या थंय तो आसलो, देखून तो भियेलो ना. देखून देव आमकां संबंध वा ताचेर सत मानून आनी ताचे थंय सदांच जियोंक आपोवण दिता. तरी एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमी देवाक मेळोवंक खंयच्याय कारणाक आयले हांव जावंक बरो, जावं आज आमकां भलायकी ना, आमकां मस्त संगती जाय ह्या संवसारान, पूण ते मात्र न्ही, देव आमकां आनीकय व्हडत्यो संगती दिता. ताचे थंय आसूंक, ताच्या संबंधांत रावोंक आमकां कृपा दिता. तोच आमकां पुरो, तर ताची कृपा, ताचो आदार ह्या बलिदानांत आमी मागया, सोडया. सदांच ताचे थंय ताचेर पातयेवन सत मानून आमी जियेवया. आमेन. भेटयता बाबा उंडो वायन तुका, दयेन तुमचे कानी कामची, तुका ती मानवोन दी. उंडो वायन हाडून तुझे मुखार येता, जेजू क्रिस्ताच्या मासार बदल म्हणून मागता. म्हज्या बाबयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमेक आमच्या नेत्या पयसेवेच्या आदावर सर्वेस्पोर मानून घे. बोवडत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुंपा परी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमोळ तुजे मुखार सोडोवन दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कनवळ्यान आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर कळे आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो लितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात.
तुझे मुखार. Povit, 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 Tălbăranțo servis por tu. Săidani संसार बघला तुझ्या वैभवा. ओसगी तुकाचे, ओसगी तुकाचे, सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. ओसगी तुकाचे, ओसगी तुकाचे. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कर स्मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. वावरता सो गुड परगटुया. सौम्य जेजू आमी हो उंडो आनी हे कासीन ते पियेता, तितले पोटी तूं वैभवान येसर, आमी तुझें मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवेडी मार्तिरां सांगता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनात. आमेन. आमचो सुमी आमकां सक्कड दिता, प्रतीक तरान बाळटा तसलें खाण दिता. त्या सुम्या सुम्या आमी सदांच आसो
ताची कृपा ताचो आदार मागून चिजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता. अशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुन्या जिवितां सुवचकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशानत रक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. आमच्या कंती बेजारांतली निवार आनी सोर आखंदांतली आमकां वाटय. कित्याक सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससन एकडी पोर आमी शांती खातीर मागया. पास्का काळारा सावन जेजू पुनर्जीवन जेजू शांती दिता, समाधान दिता. सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रांनी इराण इस्रायला मदें झुजाची मोडां पयस वचूं. आमच्या देशान मुखलायली सवान शांती समाधान आमच्या कुटुंबांनी आमच्या काळजांनी सुम्याची शांती स्थापन जावं मागया आमी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे श्री पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ताची कुडान लगेच आमी संपतावन तेमचेर जडती आनी क्यासर साम तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकेनी वखाद दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां ताचे थंय सदांच आसूं दायची कृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमयांत तुमकां फवना पूण ज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या सैबाक तूं वखात लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सडवणीच्या जिवना वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडोवकार.